आमची मोना संतोषतात, आमची काळजा मुरगोतात, आमची तोंडां उलासतात. सोय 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 सोर्बेस्परा, आमची मोना संतोषतात, आमची काळजा मुरगोतात, आमची तोंडां उलासतात. सोय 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 सोर्बेस्परा, सगल्यांक एकूच जिवीत, सगल्यांक एकूच बापूय, सगलीं देवा भुरगीं, असली आमची फामील. आमची मोना संतोषतात, आमची काळजां मुरगोतात, आमची तोंडां उलासतात. सोय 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 सोर्बेस्परा, आमची मोना संतोषतात, आमची काळजां मुरगोतात, आमची तोंडां उलासतात. सोय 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 सोर्बेस्परा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आज सान फ्रांसिसाचे परबेची तयारी करून नोवेनांचो 6वो दीस. आयचे हे समारंभणेक आमचो विशय कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली कोर्सोरल्यान तांकां नव्यान हाडूंक आमचेशी राव. आमी सगलीं क्रिस्ताचे गुदार्थ कुडीचे सांदे. तरी थोडे सांदे एक कुडींतले कोडसोडल्यात नेनारपणाक लागून, वो कांय निबां दिवन, वो आपल्या खासगी कारणांक लागून. ती पवित्र सभेच्या एकचारांत नव्यान येवंक आमी आयज तांचे खातीर मागता. बागेवन फ्रांसीस शावेरान कोर्सोरलेल्या सोवे आपलो वेळ आनी मोग दाखोवन तांकां जेजूच्या बावार्थ्यांच्या हिनांत एकठांयलीं. आज आमच्या लौकिकांचो केंद्र, लोक संपर्क साधना केंद्र, पेस्टोरल सेक्रेटेरिएट ह्या धर्मप्रांतीक केंद्रां खातीर आमी खेरीत भाशेन मागता. तर जेजू भाशेन इमावसाची वाट आमी चलून पवित्र सभेच्या एकचारांतली कोर्सोरल्यान तांकां परत एकवटान हाडूंक ह्या मिसांत मागुया. प्रितीशान बाबा भयणीनो, जेसून मागणें केलें बाबा ती सगलीं एक जावंक. पवित्र कातोलीक सभेंतली वेगळीं गेल्ले आमच्या बाबा भयणां सभे, तुजी आनी म्हजी जबाबदारी तांकां परतून हाडूंक तितली बरी जावंक ना देखून, तांचे सभे अदीक समजिकाय दाखोवंक ना देखून, हुस्को तांचे सभे दाखोळ करूंक ना देखून, सगळीं आमची पातकां वळखून घेवन बाबाचे काकलुतीक उलो मारुया. दुखी काळजान म्हणून हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बासोत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पोदवेदात देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक Amen. सोमया काकलूत कोर Somia kaklut kor. क्रिस्ता काकलूत कोर Krista kaklut kor. सोमया काकलूत कोर Somia kaklut kor. ओगेपणांत आमची खासकी मागणी सान फ्रांसीस शावेराक मुखार घालून बापाक उबारुया. मागुया आमच्या कुटुंबां खातीर, आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर. मागुया देवाचो आशिर्वाद आमच्या वावरा धंद्यांत. लग्न जावचीं आसात, लग्नाचो दीस वाडदीस समारंभात पयण करतात, नोकरी सोदतात, आकांताक सांपडल्यान तांचोय उगडास करून मागुया. पिडेंत आसात तांकां जेजूची पेखवणी मागुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां मेकळी दवर, कोश्टवतल्यांक पेखवणी फावो कर आनी बेगीनची पिडा नपयत कर म्हूण बाबा लागीं मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजूच्या येण्यांक आमी ओंत्रेकून रावोशें कर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थोन करून जागृत रावलोलीं आनी ताची वाखाणणी गावून आसता आमी ताका मेळोवंक निर्मी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुदा आनी जेरुजल्या विशीं इजायसाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगल्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगल्या दोंगरा वयर उबारलेलो आसतलो. सगलीं राष्ट्रां ताचे शीं चोडून वेतलीं. इस्पा भायर परजा ताचे शीं येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चोडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्यो. कित्याक सियोना तावन येतली समूर्त आनी जेरुजाल्या तावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तलवारी मोडून नागोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तलवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटूच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या, तुज्या दारवट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुलां चोडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुलां तीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सगलींच म्हजीं भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा, देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. उद्गाराक सगलीं उबीं रावुया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. दोलबाराच्या सर्वेस्परा
आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सम्या. जेजू काफरनान भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका परतून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर गोरांत आरीन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वडवळटा. जेजून ताका म्हळें, हांव येता आनी ताका बरो करता. परती पाडून शोधपोतीन म्हळें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एकूतर मातुलोय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हज्या हाताखाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच, आनी तो वेता. दुसऱ्याक, ये, आनी तो येता. म्हज्या चाकराक उमकें कर, आनी तो करता. हें आयकून जेजू जोबोर अजाप जालो आनी आपल्या पाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरें सांगता, येदो व्हडलो बाबार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी उस्तुमती जावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. भावां भयणीनो, आमी सुरवातेक आयकताले तशें आज आमी जीं क्रिस्तांवां कातोलीक सभेंत आसलीं आनी कातोलीक सभेंतलीं कडसरून गेल्यांत आनी दुसऱ्या जम्यांनी भितर सरल्यांत, तांचो उगडास करून तांचे पासत मागता. कितलींच असलीं अशीं आमचेच मदलीं आज कातोलीक पवित्र सभे सांगातानात. वेगवेगळीं कारणां घडयतात. थोडीं इगर्जेंत हुशार आसलीं, सारके जबाबदारेन वावर करतालीं गवंडीक फिरगो सभेंत. आनी कितें जालें आनी तांणी फिरगो सोडली. कोणी संदेशकारां कशीं वावुरतालीं आनी तीं आज कातोलीक सभेंत नात. येवशीं कित्याक काय घोडी तांकां दिसलें जायत तांच्या आकांतांत आनी तांकां दुखलें बी जाय. हें तांकां पावली नात. आमचे कातोलीक सभेचे वांगडी हे तांच्या दुखांत तांकां सांगात दिलो ना. वो घोडे तीं त्रासांत पडलीं आनी ती आदार मागूंक आयलीं, आमी कडसरून गेल्या. थोड्यांक कोडी दुडू दिले आनी तांणी देवाक विकलो. ती दुसऱ्या जम्यांत गेली. असले कितलेच अणभव आनी कितलींच स्वता हे कडसरून गेल्ल्या सवे आमी पळयता. आनी ती दुसऱ्या जम्यांत वेतूच मागीर तांची चाल कातोलीक सभेक खेणपाची, आमी कितें शिकयता तें नाकारपाचें. आनी तेच बरोबर तांचे सवे पवित्र पुस्तकाची ओळखीन भितर सरप हें तांचें बरेंपण. पवित्र पुस्तक कितें शिकयता, पवित्र पुस्तक दिसा दिसपटी वाचून खोलायेन हाचो संदेश घेतात. ती तांचे जम्या बरोबर रावून एकचारान एकामेकाक पावून जियेतात. हे तरेन ती पयस गेल्यांत बरेपण तांचे सवे आसा आनी बरेपणान ती वाडटात. आनी थोडीं जाणां घोडे दीस आनी रात म्हणल्या भाशेन कातोलीक सभेची टिका करीत आसात. फाटल्या दिसांनी तुमी घोडे एक व्हिडिओ आयकला जाय. तुमी तें गीत आयकलां. कोण एकलो तियात्रिस्ट तो आतां कडसरून गेला कातोलीक सभेचो आनी आर्गां तुका सोमिया हे गिताचे चडचे वडी विशीं म्हाका फावो न्हय सोमिया. टिका करून हे उतरां सारकीं नात. जेजू तूं कुर्सार मेलोय हें अशें पडूंक जाय.
खालती जावप सादी जावप देवा मुखार तुजें किरकोळपण ओळखून घेवप हातूंत वायट ना. फिलिपकारांक बरोवन वागून पावलो तशेंच म्हणटा जेजू देवाचो पूत जावनय तो इतलो किरकोळ जालो कुर्सार मोरो पर्यंत किरकोळ आनी देखूनच ताका देवान वयर उबारलो. आमी सादीं देवा मुखार कालती जाता ही आमचें सोत ही आमची चाल हातूंत आमी चुकोना. बरीं आसा ती आमी बरें दवरूंक जाय कित्याक कालतेकायेंतल्यान किरकोळपणांतल्यानूच आमी शांतीची मनशां जाता. आयचें पयलें वाचप इसायास प्रवादी आमकां असली खबर सांगता आमी शांतीची मनशां जावं आनी कशी शांतीची मनशां देवान आमकां दिल्यात ते देवाच्यो आज्ञा पाडून देव आमकां शिकयता. ही ताची शिकवण आमच्या जिवितांत घालून आमी ताची खुशी करूंक आनी जेन्ना आमी देवाची खुशी करतले तेन्ना आमचें जिवीत शांतीचें आनी हो देव जो आमकां म्हाका आनी देवाक हे असलेच संबंदांनी जिवंक आपयना पूण आमचो देव आमकां एकचारान जिवंक आपयता हे देवाक आमी ओळखतले आनी आमची चाल पळोवन दुसरीं इसायास म्हणटा आमचीशी येतलीं ही देवाचे जिविताची बरेपणां शिकूंक आनी शांतीन जिवूंक. हे असले शांतीच्या एकचारान जिवूंक आयचें पयलें वाचप इसायास आमचे मुखार दवरता. आनी खरी शांतीची वाट चलूंक आमकां व्हडपणांत म्हाका जुट्यो लागूनात पूण काळजाचे आपुरबायेन आनी किरकोळपणान बरें जें सोदूंक ही आमची वाट. आनी शुभ वर्तमान हे विशय आमकां शिकयता. शोधपोती तो देव नासलो तो जुट्टी आसलेलो मनीस पदवी आसलेलो मनीस ताच्या उतराक एकाच उतराक ताचे आयकुपी ताचे काल चाकरां आसात आनी तरी हो मनीस जेजूशी येता आनी जेजूक आपल्या आर जावन पडलेल्या चाकराक बरो कर म्हूण मागता. पदवी आसलेलो मनीस ताच्या उतराच्या हुकुमान सगळीं ताका आयकतले मनशां हो पदवी आसलेलो मनीस आपल्या चाकरा पासत जेजूशी येता. जेजू देव ताका ताचेर विस्वास आसा भावार्थ आसा देखून तो किरकोळां पासत मागूंक किरकोळांक बरेपण मेळूंक तो आपूण जेजूशी वाट चलून येता आनी तो म्हणटा तुवें म्हज्या घरांत येवंक फावो न्हय म्हाका पुरतें न्हय तूं एकूच उतर उलय म्हजो चाकर बरो जातलो. तुज्या उतराचे पदवेन आनी सोक्तेन म्हज्या चाकराचें जिवीतूच बदलतलें नवें जातलें तो बरो जातलो. आनी जेजू हो ताचो इतलो खोल भावार्थ पडून म्हणटा हांवें इतलो भावार्थ केन्नाच कोणाशी पडूंक ना. जुद्यो नासलो त्या मनशा सवें हें केदें व्हडलें देणें आनी जेजू हें देणें पळोवन तो दुसऱ्यांक ताका एक नमुनो कसो करता भावार्थाची खात्री करूंक. जें कितें ह्या शोधपोतीन मागलें ताचेर आमी नदर घालुया. आर जाल्ल्या चाकराक बरो करूंक. आर जावप म्हळ्यार ताचे लागीं आपल्यो वस्तूंक करूंक जायना ताचे लागीं चलूंक जायना धांवूंक जायना कित्याक ताची कूड धरून पडल्या आनी असलो मनीस जाचे लागीं कांयच जायना ताका देवान आपले कृपेन करूंक जाता तसो करूंक तो जेजूशी आयला आनी जेजू ताका बरो करता. हे कोणूच पिडेंत उरलेलो कोणूच वायटांत रावलेलो जेजूक नाका. सगळ्यांनी जेजू बरी राबून जेजूच्या बरेपणांत वांटो घेवंक ही जेजूची खुशी. आनी देखून आज पवित्र सभाय होच हुस्को दाखयता जे कोण कोडसरून गेल्यांत आनी जेजूचे एक मागण्यांनी आवंडो आसलो एक गवडी आनी एक इंड घडून हाडूंक हे इंडांत अशे कितलेच वांटे जातात आनी हे इंडाचेच ह्या एकचारांत ह्यो असली आर जाल्ल्यो परिस्थिती उप्रासतात तेन्ना
पवित्र सभाय जेजू लागीं तेंच मागता, ये आनी म्हज्या चाकराक बरो कर. एकाच इंडा एकूच इंड एकाच गुवड्या काल सगळीं आसूंक आनी जें सोडवणेचें काम सोगटा पासत करूंक तूं आयलो जेजू, ही सोडवण मनशां वरवीं सुपूर्णायक पावूंक. आनी हातूंत आमची जोण एकल्याची जबाबदारी आसा. आमी सगल्यांक एक चारांत घेवंक. आमी अशें कशें करूं येता काय? पयले सुवातेर जेजू एकलोच गवडी, ताचे गवडीपणा खाल आमी रावूंक. आनी हो गवडी आमकां हुकूम घालतलो गवडी न्हय, हो गवडी आपणाकूच मोडून दितलो गवडी, जाचें मोडप आनी हे मोडपान ताचें जिवीत आमकां मेळप हें दिसा दिसपटी ह्या आल्ताराचेर आमी समोरुमता. जायतीं आमचीं ही कडसरून गेल्लीं भावां भयणां मीस ना म्हणटात, मीस सोत मानिनात. कातोलीक सभेंत मीस हें व्हडलें देणें. मिसा इतलें आनीक बरेपण आमचे लागीं घडये तितलें ना जायत. कित्याक मिसांत ज्यो वस्तू घडटात त्यो आनी खंयच घडोनात. बेनहीन हो एक पेंटकॉस्टल प्रिचर, ताणें लागून बडा पिकोवण्यो जातात, जायत्यो पिकोवण्यो. ह्यो सगळ्या परस चड पिकोवण्यो हॉस्पिटलांनी घडोनात, क्लिनिकांनी घडोनात, मागण्याच्या जमेनी घडोनात, त्यो मिसाचे बेटेन घडटात. आनी मिसान जो जिवो जेजू हाजीर जाता तो मनशांक बरी करता. आनी ज्यो पिकोवण्यो जी विस्मितां मिसाचे बेटेन घडल्यान ती आनी खंयच घडोनात. कातोलिकांकूच न्हय, सगळे क्रिस्तांवांक मीस म्हळ्यार क्रिस्तांवपणाची खुणा. आनी तुजे सोवे आमचे सोवे जर मीस ना, थंय क्रिस्तांवपणूय ना. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत जेजू हे स्पश्टपणी आमकां दिता. जेजू म्हणे हांव तुमकां म्हजें मांस दितलो. आनी जायतीं जाणां हाचें मांस खावचें काय म्हूण सोडून वेतात. जेजू तांकां राव आनी अदीक बरी समजावन शिकयता, कांयच म्हणिना. परतें जाल्यार आपल्या शिसांक म्हणटा, तुमी वचूंक सोदतात, वचात. देर इज नो कॉम्प्रोमायज विथ युकरिस्ट. जेजू आपलें मीस, आपलींच मोडणी करता. आनी हें जेवण, हे जेवणान जी कोण वांटो घेनात तांकां क्रिस्तांव लेगून म्हणूंक जायना. कित्याक जेजू हे मीस बलिदान भेटयता. आमी आजुनूय जेजूचेर सोत मानता, हें जावं दी आमचें बोल. युकरिस्टीक मिरेकल्स कितल्योच पवित्र सभेन घडल्यात. पवित्र ओस्तींत कितल्यांनीच जेजूचेर मूख पडयला, कितल्यांनीच रोगताचे थेंबे पडयल्या. यादनीक लेगून आपल्या बावार्थान हालताले तेन्ना खरेंच हो सोरो जेजूचें रोगोत जाता. हे दुबावांत आसले तेन्ना तें रोगोत खरेंच रोगोत जाला आनी आजुनूय आसा. जेजू जिवो जेजू तो आमकां ह्या बलिदाना वरवीं आसलें आपलें गुणीकपण आज लेगून हाजीर करता. हो इंड आपल्या रोगतान आनी मासान पसूंक. दुसरें म्हळ्यार देवाचें उतर. कडसरून गेल्ल्या बाबांक भयणां कडच्यान आमी एक शिकचें म्हळ्यार देवाच्या उतराचो मोग. दिसा दिसपटी ती देवाचें उतर आयकतात, वाचतात, समजून घेवंक वावरतात. आमी पवित्र पुस्तक घरांतूच दवरूंक न्हय, पवित्र पुस्तक वाचूंक, देवाच्या बरेपणाची गिरेस्तकाय थंय आसा ती आमी सोदूंक आनी तातूंतल्यान आमकां देव मेळूंक पवित्र पुस्तकाक आमी मुर्ती करूंक न्हय. कातोलीक पवित्र सभेंत मुर्ती पुजा ना. दुसरें आमकां कितें म्हणीत, आमी मुर्ती पुजा करता म्हूण आमी मुर्ती पुजा करिना. मुर्त्यो म्हणटा त्यो कितें? म्हजी कल्पना, हांव एक काणी सांगता आनी तुवें एक काणयेंत कोण एक हिरो रचून हाडटा आनी ह्या हिरोच्या मुर्ती करता. ताका फुडार ना, ताचो पाटलें आनी कितें जिवीत ना. ते म्हज्या कल्पनाची ही मुर्ती, हाका आमी मुर्ती म्हणटा. तुमी बाजिलिकेन भितर सर, थंयच भाग्योन फ्रांसीस शावेराची इमाज आसा.
ती मुर्ती न्हय, बागेवन फ्रांसीस शावेराचो रूपकार कसलो आसलो तो आमकां दाखयता. आनी ताका पळयता हांव तेन्ना तो कोण तो आमी पळोवंक जाय. सा फ्रांसीस शावियर तो जेजूच्या मोगान पडलो, जेजू पासत जियेलो, जेजूचें जिवीत ताणें दिलें आनी देखून आमी ताका मान दिता, आमी ताची बोजवण करिना. ती आमकां मुर्ती न्हय, तो रूपकार एका इतिहासीक मनशाचो. तो खरेंच आसलो, तो असो दिसतालो आनी ताणें जेजूचो वावर केलो. ती मुर्ती न्हय, तो रूपकार. आमी कातोलीक सभेंत मुर्त्यो मानून घेना, आमी इतिहासीक मनशांचे रूपकार पळयता. ते आमकां आपणा सरशीं दवरनात, ते आमकां जेजू सरशीं धाडटात. आनी हाका लागून पवित्र सभा हे रूपकार एके इमाजींतल्यान आजीर करूंक आमकां हें सोंपेपण दिता. देवाच्या उतरांत आमी देवाक मेळुया. पवित्र पुस्तकाक आमी मुर्ती करची न्हय, पवित्र पुस्तक मुर्ती न्हय, तो देवाचो संदेश जातूंत आमकां देव मेळूंक जाय. आनी जेन्ना आमकां देव मेळटा तेन्ना आमकां समुदाय मेळटा. कित्याक देव म्हळ्यार आमी सगळीं भावां भयणां ताची भुरगीं. ह्या बलिदानांत होच जेजू जो देवातान आयलो तो आमकां मेळूंक येता, आपणाकूच म्हणून आमचें पोसण जाता. ताका शिवून आमी ताचें बोड घेतना आमकां सोगटांक एकचारान आनी आपुरबायेन वाडय म्हूण आमी मागुया. उबी रावया आनी ह्या वेळार थोडी आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक आमी उबारुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी कोडसरून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणी सवें अदीक मोग मोयपास दाखोवंक आनी पवित्र सभेची शिकवण दिवन तांकां परतून जेजूच्या हिनांत हाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल तुझ्या बाबा, तुझ्या भुरग्यांची भुरग्यांची मागणी मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोकां मदें धर्माच्या नांवान फुटी घालिना जावंक, तशेंच वेगवेगळीं निबां लावन नागरिकां मदें दुस्पोट घालिना जावंक, संविधाना आड वेता तें पयस करून पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. सगळ्या पवित्र सभेच्या वांगड्यांनी जेजू मस्तक म्हूण वळखून आनी ताका चिकटून रावून आनी जेजू दाखवालीचे जिवे सांदे जावंक अशें पयस गेलोल्यांक परतून जेजूचो मोग आनी काकलूत दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जेजू सांगता तें तांकां कठीण लागलें, देखून तीं तांकां सोडून गेलीं. पवित्र सभेची शिकवण जायत्यांक कठीण लागता. तांणी आपलीं मनां उजवाडावंक आनी जेजूच्या हिंडांत परत येवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बाबा मोगळा, आमकां अदीक पवित्र मिसाचे बेडेचो मोग आमच्या काळजांत वाडय. तुज्या जिव्या उतरांतल्यान तुजो संदेश आपणावंक आमकां शिकय. जी मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती दयेन स्विकार कर. आमकां आनी कातोलीक पवित्र सभेतावन पयस केल्ल्यांक तुज्या एकचारांत वाडोवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उन्यानी सोर्या बोरी तुका बापा निरोंतोरी आमकां दिताव जेजू बोरी आमकां दिताव जेजू बोरी बापा आमची किरकोळ दाना
मास रोगोत जावं दी सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजूक सोदांच चिटकून रावं दी हुंड्या आनी सोऱ्या वांगडा दिसा हात वावर मोखाळ बापा सोगोटामी दिता तुका सोगोटामी दिता तुका बापा आमची किरकोळ दाना जेजूचे मास रोगोत जावं दी सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजू सोदांच चिटकून रावं दी मोशा बाबा भयणीनो हे मोशांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानदा दोसलें जा म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी तुज्या मुखार चोडूंक तुजो एकलोच पूत मनीस जालो हो व्हडतो गूट संबरोमच्याक नितोळ निर्मळ काळजान तुजी भक्ती करूंक आमी पावोशें कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर खाली आनी सोर वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनीसपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजी पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केली आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें हे वरी धीर धरून आमी आतां आशें धांवतें तुवें बास आयलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Sorves por tu, povit, povit, povit. Tomaranzo, sorves por tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन खोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे बसत समोर पुंची
तेसपरी जेवण जादूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्यांनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक. तुमचे बासोत आनी सोमेस्त मनशां बासोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोट परगटुया. सुम्या जेजू, तुझें मरण आमी समोरमताव, तुझें पुनर्जीवन पण आमी परगट्टाव, तुझ्या येण्याक आमी अंतरेकताव. बाबा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कुडां रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो मोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या तुज्या पुता दुवांची मागणी दोयेन आयकून घे. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस लोगणांचो दीस संभरमतात. पिडेन दासत आपले खातीर मागूंक लायलां. पयण करतात, नोकरी सोदतात, आकांताक सांपडल्यान लग्न जावची आसात तांचोय उगडास करून मागुया. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती बागेवन धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवंत फ्रांसीस शावेर आनी हेर भक्तां सांगाती सासणांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं, त्याचे सुसंगता, त्याचे सुताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. बाबा, ती सगळीं एक जावंक हें जालें मागणें जेजूचें. कातोल्क पवित्र सभेन धांवन पयस सरून गेल्ल्या सभें आमचो हुस्को, आमची दया, आमचो मोग तांचे सभें दाखोळ करूंक आमी जण एकल्यान पवित्र मिसाची भेट आमच्या जिविताचो माज आनी तेंगशी करूंक देवाच्या उतरांतल्यान जिवो संदेश देवाचो आमकां मेळटा तो अदीक खोलायेन शिकूंक आनी होच मोग पवित्र मिसाचे भेटेंतलो देवाच्या उतरांतल्यान तांचे सभें वांटूंक आनी तांकां एकूच गवळी आनी एकूच खीण वाडूंक आमकां आदार दी म्हूण आमकां दूत कर म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान हात जोडून धीर धरून मागुया. आमच्या बाबा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दयाल करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोराकांतांतलीं वाठाय. कित्याक सोदकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना.
सोम्या जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होस्त जेसू आमच्या काळजांनी येता. एमाऊस वेचे वाटेर आसलेल्या शिसांक हो जेजू भेटलो. आमचेशी राव अशें तांणी ताचे लागीं मागणें केलें. ह्या जेजूक आमच्या सांगाता राव. आमच्या पयणांत आमकां आदार दी आनी ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता तितली सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. कोमयां शेवतोलांनी आपल्या जाग्यारूच उबी रावंक विनंती कोत्ता. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमयां शेवपाचो आनी कोमयां शेवल्या उपरांत सगल्यांनी बसचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing in their places to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपनी जगह पे खड़े रहे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूं घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूं घे. बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासनांक तुझे येवजण जाले आमचे मोदें बिराड करचें. बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासनांक तुझे येवजण जाले आमचे मोदें बिराड करचें. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूं घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूं घे. मनशा सैमान घालतो जालोय चक्रा रुपान दिश्टी पडलोय. आमची पातकां कान उडयताय शांती तुजी आमकां वाडटाय.
Muncha soiman kalto saloi, sakra rupan dishti podloi, amchi patka kanudoitai, shanti tuji amka vantai. Somya Jesu, ye, amcha kalzat ravunge. Somya Jesu, ye, amcha kalzat ravunge. Povitratmyat amka bortai, Bapa sarki amka kortai, Baboin tuji ami sokli, Diran ailean tuje sorshi, Povitratmyat amka bortai, Bapa sarki amka kortai, Baboin tuji ami sokli, Diran ailean tuje sorshi. Somya Jesu, ye, amcha kalzat ravunge. Somya Jesu, ye, amcha kalzat ravunge. ह्या वेळार जेजू आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत आयला. थोड्यो घडयो दोळे धांपून ताचे आचणे आमचे मदें अणभवुया. ताचे तान फावो जाल्ल्या तरेकवार बरेपणा पासत तशेंच भगवंत फ्रांसीस शावेराचें तेणें आमकां दिल्ल्या पासत देवाक दिनवासुया. तरेकवार गरजो जावं त्यो खासगी जिविताच्यो फामिली पासत पवी शुभेच्छा एकवटा पासत ओगेपणान देवा तांय मागुया. उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलोय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत ओथेर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतोल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. Amen. हे मिसा बेटीचो मुखेल यजमान पाद्री बेंजामीन विक्टोरिया आनी देवाच्या उतराची मोडणी केलोल्या पाद्री आल्फ्रेड वाज हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ कोत्तोल्यांक आमी दिनवासता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात. आमचो भावार्थ आमी संभरमला. हो भावार्थ जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. भगवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे सांगातान करुया. भगवंत फ्रांसीस शावेरा, भगवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुझें काळीज तुझें काळीज सगळेंच लासतालें. सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची आनी सोडवणेची बरी खबर बरी परगटूंक खबर परगटूंक देसा देसांनी देसा देसांनी तूं गेलोय तूं गेलोय आनी तुजो जीव आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. जोरोवन मेलोय. ह्या पासत पासत बापान तुका तुका स्वर्गार स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो मोहिमेन बरलो आनी संवसारान संवसारांत तुजी कूड लेगून कूड लेगून कुसूंक कुसूंक दिली ना. दिली ना. ह्या देण्या खातीर देण्या खातीर संतोषान संतोषान आमी बापाक बापाक दिन वाजता. वाजता. आनी आतां आनी आतां आमचेच पासत आमचेच पासत तुजी विनंती विनंती मागता. मागता.
कांय घडयो ओगेपणान आमचे मागणे भगवान फ्रांसीस शावेरा वरवीं देवाक उबारुया. आमचे ओत्रेक आमच्या ओत्रेक बापाक मानता बापाक मानता तसले जाल्यार असले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें आत्म्या सवे बापाक वाकाणटा. वाकांता. आमेन. आमेन. San Francisco Xaviera, ora cura, pratis amciat mogan, la stelia, besaugal saiba, desargoicha, sambalung sodakal gopantusha besaugal saiba desaramcha sambalung amka gopantusha. सवकासायेन गर्दी करिनासतना माटवांतली बायल सोरोंक आमी विनंती करता. आयज भगवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो